शकता तुम्ही जेसी कार 6। 2 दीस पयलीं म्हाका कळयलें कोण तरी गाडयो पार्किंग तो कोण ग्रावंडार करता हांवें पुलिशेकूय सांगलां। सो त्यो गाडयो ग्रावंडावयली ज्यो कितें आसा ते तुमी काडा म्हणून। आनी आतां स्वताक जाण आनी हांव ना म्हणल्यार एकाक सुमार हांव दिवाडे वचून सारकी परिस्थिती कशी कितें जाल्ली आसा, कित्याक लागून जाल्या आनी कोण कितें करता म्हणून हांव स्वता वचून ते पर्सनली विजीट करपाचो आसा। रेव्हेन्यूचा विशय येयलेलो आसा अशें म्हण आयकलां की पंचायत कितलो रेव्हेन्यू घेता, कितें घेता आनी कोणाक वयता कितें खबर आसा? म्हणजे आतां हांव वयतलो पण तेन्ना सगळें हांव हें करता। इवन फेरयेचो सुद्दां प्रॉब्लेम जाला। एक्चुअली तांकां फिल्म शूटिंग काडटा जाल्यार तेंच्यांनी प्रायवेट फेरी करूंक जाय, स्पेशल फेरी करून वचूंक जाय। आमचे ज्या कारणाक लागून आमच्या भुरग्यांक ऑफिसाक कोण वयता तांकांय त्रास जाता। सो आतां हांव एक म्हणल्यार थंय वयतलो आनी हें सगळें जाणून घेतलो कितें जालां। पंचायतीकय आपयल्लो आसा, तांकांय मेळटलो आनी हितून सत्य परिस्थिती जावं कितें प्रॉब्लेम जाला हो सगळो आयज हांव फायनलायज करतलो। पूण तुमकां दिसना की 10 दीस चलता जाल्यार हेजो रेव्हेन्यू येवपाक जाय आशिल्लो, तेजेरूय खबर काडटलो बाबा कोणाक गेला आनी कितें गेला पळय। ऑफकोर्स हांव म्हणून पंचायतीकूय आपयला न्हू। आतां हांव सरपंचाक बी आपयला, आमचे पंचायत आहा थंय सरपंचाक पंच मेंबरांक सगळ्यांक आपयल्ले आसा। दोन डेप्युटी सरपंचाकूय आमचो फोन केला। हांव वयतलो आनी आतां कितें जालां तें पयलीं पळोवन घेतलो, जाणून घेतलो आनी मागीर तेजे उपरांत सगळें तुमकांय मागीर रिपोर्ट दिता। आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जेन्ना तुमी अशें उलयता की फेरी बोट तांकां स्पेशल घेवंक जाली, राती लोकांनी खूब लोकलांनी बोबावय केलो कित्याक ह्यूज ट्रॅफिक आनी सगळ्यो त्यो फिल्म सिटीच्या गाडयो आनी लोकांक दिवाडकारांक येवपाक त्रास जाताले तेका। म्हणून म्हाका दिवाडकर म्हज्या भाव भयणांक त्रास जावपाक नाका म्हणून तेंच्यांनी स्पेशल फेरी करूंक जाय आसली। हेका लागून स्पेशल हांव आतां मुद्दम जावन वयता थंय आनी हेजी कितें जालां हें जाणून घेवन मागीर हांव तुमकांय सांगता। मिनिस्टर फळदेसाय ह्या दिसांनी म्हटलेलें आसा की रोरो फेरी सर्विसीस बेती हिंगा शॉरावंड टू रिबांदर घाल। तुमी मागताले तुमच्या दिवाडेक? आमी मिनिस्टरा कडेन उलयल्ले आसा, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्ले आसा आनी 100% हांव शुअर आसा की म्हाका रोरो फेरी एक आमकां ओल्ड गोवा टू दिवार आमकां मेळटली आनी एक फेरी शहरांक वयतली। थँक्यू।